हेल्पलाइन शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर. हांव मोर्मुगांव वॉर्ड नंबर 9 आसा आनी पयर आमी ह्या गार्बेजीचो इशू रेज केल्लो आनी आयज हे वॉर्ड नंबर 9 कौन्सिलर स्वता आपूण थंयसर ती गार्बेज काडपाक उबी आसा. ती पयले भायर योगिता पार्सेकर थंयसर कचरो काडटा. कितें ईच एंड एवरी कौन्सिलरान कितें ही रिस्पोन्सिबिलिटी आपली निभोवपाक जाय. ते स्वता येयला आयज मुरगांवचे कौन्सिलर स्वता ग्रावंडाचेर देवला कचरो काडपाक. हे बिचीस सगळे आसा ते सगळे गार्बेज बाय करून सोडलेले आसा. आनी मोर्मुगांव मुन्सिपालिटीच्या चेअरपर्सना कडेन हांव मागतां एक स्पेशल क्लिनींग ड्रायव्ह करया आनी बायणा बीच क्लीन करया म्हणून. हांवें ताका फक्त एकूच व्हिडियो काडून धाडलो ताका आनी आयज तेणी स्वता रिस्पोन्सिबिलिटी घेतले. आयज हे लेबर घातले आनी आयज हे गार्बेज ते क्लीन करता. आनी एक मुन्सिपालिटी कडेन मागता भेदभाव करूं नाका कौन्सिलरां वांगडा. तांकां जेन्ना लेबर जाय न्हू आनी गार्बेज क्लिनींग करपाक जेन्ना लेबर जाय तेन्ना मातशें लेबर दिया. हांव मुरगांवच्या आमदाराक आनी वास्कोच्याय आमदाराक पांयां पडून म्हाजी काकुळतीची विनंती जेन्ना गार्बेज क्लिनींगाचो इश्यू येता न्हू त्या टायमार सगळे कौन्सिलर एक जावपाक जाय एकामेकाक सपोर्ट करपाक जाय आनी ही सगळी घाण जी आसा न्हू ही नितळ करपाक जाय जेणे करून आमचे गोंय निवळ उरतले. परत एकदां सांगता आयज मुरमुगांवचे कौन्सिलर योगिता पार्सेकर हांगा स्वता देवला हो कचरो काडपाक बायणा बिचाचेर. देव बरें करूं. येना जाल्यार म्हाका कंप्लेन करपाची. आनी जेन्ना असो तुमी कचरो उडयता इट इज व्हेरी हार्मफूल. तुमीच हें नुस्तें खाता, तुमीच हें धंदो करता नुस्त्याचो. सो हेच सपोज दर्यान गेले जाल्यार कितें जातलें. म्हाजी फक्त इतलीच रिक्वेस्ट आसा की इच एंड एवरी पिपल प्लीज अशें करनाका. जेन्ना कचरो जाता प्लीज आमकां कळया आनी आमी तुमकां जाय तितलो आमच्या वाटेन तो हेल्प आसा आमी ती करतली. जेन्ना एकट्यान स्टँड घेतली तेन्ना आमी सगळीं जाणां वांगडा येवन हें करूंक शकता. सो प्लीज रिक्वेस्ट करता तुमकां अशी घाण करपाची न्हू. खूब दूख लागता हें पळोवन. थँक्यू. आनी रिक्वेस्ट करता मुन्सिपाल्टीक सुद्दां की देर शूड बी नो डिफरंशिएट की एका वॉर्डाक ह्या वॉर्डाक लेबर मेळटा त्या वॉर्डाक लेबर मेळना. हांवें मोस्ट प्रॉपरली हांवें पळयलां म्हाका लेबर मेळपाक खूब म्हळ्यार खूब डिफिकल्ट जाता. कित्याक जाता तें तांकांच खबर. सो इट इज अ रिक्वेस्ट फॉर मुन्सिपाल्टी प्लीज म्हाका लेबर जें आसा जेन्ना जेन्ना म्हाका मेळटा तेन्ना तेन्ना टायमार दिवपाचें प्लीज. थँक्यू.